नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं वेदा मणेरीकर तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. केंद्रीय गृहमंत्री तशेंच सहकार मंत्री अमित शहा हांणी काल मुंबयत इंडिया मॅरिटायम वीकचें उक्तावण केलें. ह्या वेळार उलयतना शहा हांणी म्हळें की भारताचो दर्या दृश्टिकोन सुरक्षितता, स्थिरता आनी आत्मनिर्भरतेर आदारीत आसा. हालींच्या काळांत केल्ल्या व्यापक संरचनात्मक सुदारणांनी भारत एक मजबूत दर्या शक्त म्हूण उदेता. गोंय राज्य गिरेस्त दर्यादेग वाठार फावो जाला. गिरेस्त दर्यावेल्या दायजाक लागून गोंय आयज परंपरा, तंत्रगिन्यान आनी टिकाऊपण हांचें परिपूर्ण मिश्रण दाखयता, अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. युनायटींग ओशन्स वन मॅरिटायम विजन ह्या संकल्पने वरवीं मुंबयत इंडिया मॅरिटायम वीक 2025 ह्या कार्यावळीचें आयोजन केल्लें. ह्या वेळार मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत उलयताले. From the ancient maritime trade to the modern shipbuilding, from fishing to cruise tourism, Goa has played a vital role in shaping India's maritime identity. Goa remains the key driver of India's blue economy, port-led growth. Marmagua Port Authority is a strategic gateway now expanding into the logistic, cruise tourism and renewable energy cargo. Goa Shipyard Limited leads to indigenous defense production, building vessels for a navy, coast guard and friendly nations. Through the Sagarmala and PM Gati Shakti, Goa is upgrading the connectivity and waterways for the faster, cleaner and more effectively transport. भारताच्या वेंचणूक आयोगान गोंयासयत 12 राज्यां तशेंच केंद्रशासीत प्रदेशांतल्या वेंचणूक नोंदींच्या खाशेल्या सुदारणांचो येवकार केला. निवळ आनी पारदर्शक मतदार वळेरी ही लोकशायेची बुन्याद. आमी सदांच अचूक अद्ययावत वळेरी खातीर उबे रावल्यात, जातूंत फकत खरे पात्र मतदार आसतात. ही मोहीम यादी दुरुस्त करपाक खंयच्याय बेकायदेशीर मतदारांची वा बेकायदेशीर स्थलांतरितांची नांवां तशेंच अपात्र नोंदी काडून उडोवपाक आनी आमच्या वेंचणूक प्रक्रियेची प्रामाणीकता आनी घटमूट करपाक मजत करतली, अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. भारत सरकाराच्या वस्त्रोद्योग मंत्रालयाच्या जोडपालवान गोंय खादी आनी ग्रामोद्योग मंडळान मडगांवां घडोवन हाडिल्ल्या गांधी शिल्प बाजाराचें उद्देग मंत्री मॉविन गुदिन्हो हांच्या हस्तुकीं उक्तावण जालें. मडगांवांतल्या रवींद्र भवनांत हो बाजार भरिल्लो आसून देशभरांतल्या कारागिरांनी विणिल्ले कपडे थंय विक्रेक दवरल्यात. उक्तावण सुवाळ्यांत उलयतना मंत्री गुदिन्हो हांणी सांगलें, थळाव्या कारागिरांक आनी पारंपारीक वेवसायांक आदार दिवप सरकाराचें मुखेल धोरण आसा. What will give me real happiness is when our women, when our artisans, they really start making good money. Today with the various platforms that are available, digital platforms, I'm sure a good product from you can really lead to marketing at the world level. You can be very prosperous. We can be a very big. अमेरिकेंतल्या टोरोंटो हांगा हालींच जाल्ल्या आंतरराष्ट्रीय दक्षिण आशिया प्रादेशीक चित्रपट महोत्सवांत उत्कृश्ट लघुपटाचो पुरस्कार फावो जाल्ल्या आसेसांव ह्या लघुपटाचे लेखक, दिग्दर्शक आनी सिनेमॅटोग्राफर मांगरीश बांदोडकर आनी उत्कृश्ट अभिनेत्रीचो पुरस्कार फावो जाल्ली प्रशांती तळपणकार हांच्या कोंकणी भाशा मंडळ आनी अखिल भारतीय कोंकणी परिशदेन अभिनंदन केलां. 22 भासांतल्या 120 चित्रपटांतल्यान कोंकणी भाशेंतल्या चित्रपटांत मेळयल्ल्या यशाचो आमकां अभिमान आसा, अशें कोंकणी भाशा मंडळाची अध्यक्ष रत्नमाला दिवकार आनी अखिल भारतीय कोंकणी परिशदेचे कार्यकारी अध्यक्ष चेतन आचार्य हांणी प्रसिद्धी पत्रकांत म्हळां. कोंकणी भाशा आनी साहित्या खातीरचो अंदूचो विमला वी पै विश्व कोंकणी पुरस्कार हालींच गोंयच्या 3 नामनेच्या व्यक्तिमत्वांक वेगवेगळ्या मळार तांच्या योगदाना विशीं फावो जाला. अंदूचो विमला वी पै विश्व कोंकणी जीवन सिद्धी सन्मान हो प्रतिश्ठेचो सन्मान पुंडलीक नारायण नायक हांकां तांच्या कोंकणी साहित्य, नाट्य आनी सांस्कृतीक मळार मोलादीक योगदान दिल्ल्या खातीर जाहीर केला. जाल्यार विमला वी पै विश्व कोंकणी साहित्य कृती पुरस्कार साहित्यकार भालचंद्र गांवकार हांकां तांच्या साहित्यीक कृतींतल्या वैचारीक खोली आनी भाशीक सौंदर्य हे खातीर भेटयतले. तशेंच विमला वी पै विश्व कोंकणी कविता कृती पुरस्कार कोंकणी कवितेच्या मळार उत्कृश्ट योगदाना खातीर शशिकांत पुनाजी हांकां अंदूचो सन्मान जाहीर जाला. पणजी वेधशाळेन नोंद केल्या प्रमाण पणजेंत चडांत चड तापमान 29 डिग्री सेल्सियस नोंद जाला, तर उण्यांत उणें 23.6 डिग्री सेल्सियस नोंद जाला. गुजरात, केरळ, माहे, कोकण, गोवा, ओडिशा, रायलसीमा, तमिळनाडू, पुड्डुचेरी, करायकल आनी कर्नाटकच्या दर्या भागांत उटंगाराचो पावस पडपाचो अदमास आसा. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राचे मुखावेले प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटलें आयज सांजे 7:20 नमस्कार.